Better
व्यामानि मधुमाधु भद्रा द्रवीणानि दत्ता इमयन्तं राजन देवता नमो तस्सा रामदूतमनोदे नामां ते विश्वभुवनमदजिलवर्तन्तमोदरे भक्तिया राजुषी अपामने गिरमनया भूतस्तमर्या मम धूमन्तर्त भूर्भ्यो सात वांगडी यांच्यानी सगळ्यांनी मिळून आयज हांगा अष्टविधी कार्यक्रम घडोवन हाडिल्लो आसा। हो कार्यक्रम एक्चुअली एक 2-3 वर्सां पयलीं करपा आशिल्लो, पूण आमकां वेळ जालो तरी आसतना आमच्या देवस्थानाचे कमिटी आनी सात वांगडी यांच्यानी सगळ्यांनी चर्चा करून हो आयज हांगा घडोवन हाडला। ह्या घडोवन हाडपा खातीर आमचे देवस्थानाचे कमिटी आनी वांगडी आमचे तशेंच ह्या भागांतले महाजन, कर्नाटकाचे, महाराष्ट्र ह्या भागांतले कुळावी यांच्यानी ह्या कार्यक्रमाक सगळ्यांनी बरे तरेन मदत केली आसा। तशेंच हो कार्यक्रम आसा सकाळी 8 वरांचेर सुरवात जाल्लो आनी हो कार्यक्रमाक
आमचे जे भट आसा पुरोहीत भटजी अमोल टेंगसे आनी बाकीचे इतर भट हेंच्यांनी सकाळी साकून अष्टविधी कार्यक्रमाची सगळी तयारी केल्ली कडेन आसा आनी हो कार्यक्रम आसा आतां दनपारच्या समाप्ती पावपाच्या हाजेर आसा आनी हो दिसभर सकाळ सावन आतां पर्यंत हो कार्यक्रम हांगा चलिल्लो आसा आनी आतां समाप्ती पावपाचो आसा आनी सांजे परत जेवले उपरांत आमच्या कमिटीन देवस्थानाच्या कमिटीन हांगा भागवतचार श्री सचिन भाटवडेकर कडकोली महाराष्ट्र हाचें प्रवचन दवरिल्लें आसा तशेंच 6 वाजता सांक विष्णू गोपाल शेटगांवकर बुवा मोरजी पेडणे हांचें किर्तन दवरिल्लें आसा तशेंच श्रीस्थळ गांवांतले भजनी कलाकार आसा तेंच्यांनी भजनाचो कार्यक्रम दवरिल्लो आसा आनी सांजची 9 वरांचेर रंगावली पुजा आसा ताजे नंतर सगळ्यांक जेवणाचो प्रसाद असो करून हो दिवसभर हो कार्यक्रम जो आसा हांगा चलिल्लो आसा ह्या कार्यक्रमाक आमच्या महाजनांनी तशेंच कुळाव्यांनी खूब तरेन सहकार्य केलें आनी बरे तरेन हो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडलो म्हणून आमी सगळ्यांचे देवस्थान कमिटीच्या वतीन सगळ्यांचे आमी आभार व्यक्त करता तांकां देवस्थान फुडें व्हरपा खातीर असोच तेंचो आमकां आदार येणाऱ्या काळाक लागतलो आनी जरूर दितले अशें धरून चलतात आनी परत एकदां सगळ्यांचे आमी आभार व्यक्त करतात तशेंच ह्या कार्यक्रमा मदीं आमी जी प्रभावळ जी आसा आमची देवाचें मुखें जें आसा तें आमी नवीन करपाचें कमिटीन आनी वांगड्यांनी ठरयलें त्या प्रमाणे आमी हो मुख्याचो कार्यक्रमय आयज आमी ह्या कार्यक्रमा मदींच आमी संपन्न केल्लो आसा आमचें जें मुखें आशिल्लें आसा पळय हें खूब हें आशिल्लें हय वेट चड आशिल्ली वजन चड आशिल्लें म्हणून आमी तें परत करपाचो निर्णय घेतलो जेणे करून आमचें ज्योतिर्लिंग जें आसा आत्मलिंग जें आसा त्या आत्मलिंगाक कसलोच हें पावपा नाका चड वचपा नाका म्हणून आमी तें आतां जें हें केलां मुख्य जें केलां देवाचें तें आमी कमी वजनाचें केलेलें आसा ह्याय मुख्याक आमकां सगळ्या भाविकांनी आपले तरेन हातभार लाविल्लो आसा आनी तेजोय आमी कार्यक्रम आयज ह्या कार्यक्रमा मदींच आमी तो घडोवन हाडिल्लो आसा ह्या मुख्याक खूब जाणांनी सहकार्य केलें आसा तेंचेय आमी ह्या वेळार आभार व्यक्त करतात.